चंदन मांद्रेकर आनी हांव बारीकसो सोशल वर्कर. आज तुमी पळयता की हे पंच सरपंच आतां पयले ते जिखून येता, जिखून येयल्या उपरांत ते पंच जाता, पंच जाल्या उपरांत ते सरपंच जाता. पण हितून हे कितें हेंचे आतां इतले एसेट जाला पळय ते खंयसरूच दाखयना. हेचेर खंय तरी हेंच्यांनी दाखोवंक जाय की बाबा आपले एसेट पयलीं कितले आसले आनी आतां कितले आसा, पूण हे खंयच दाखयना. म्हणून आज हे खंय ना खंय टॅक्स बरी ना जावं खंयची आय टी बरी ना म्हणून हे सगळे प्रॉब्लम जाता. म्हणून आज ते खंय ना खंय गव्हर्मेंटान हेचेर चवकशी करूंक जाय. पयले सुवातेर आदल्या काळार हो सरपंच आनी पंच आयच्या काळाक सर करूंक जायना. आदी गांवां गांवांनी तितलो डिवेलॉपमेंट जायनासलो, पूण आयज लॉट ऑफ डिवेलॉपमेंट जाता. दुडू मोडपूय जायते जाता आनी दुडू जायते पंचायतीक येणा वेळूय जायते आसता. ह्या हितून फरेपणी जेन्ना इलेक्टेड मेंबर आसता, आतां MLA धर, MLAक ताका आपणाचे एसेट सरकाराक दाखोवचें पडटा कंपलसरी. अशें प्रोविजन गोवा पंचायत एक्टान ना. म्हूण गरज आसा सरकारान गोवा पंचायत एक्ट एमेंड करून तातून हें प्रोविजन करपाचें की फुडाराक ऑल इलेक्टेड मेंबर्स, नॉट ओन्ली पंचायत, इवन म्युनिसिपालिटीज एवरीवेर, दे हॅव टू सबमीट देर इनकम, देर एसेट्स, देर एक्सपेंडिचर, एवरीथींग टू द गवर्मेंट. पूण जो पर्यंत तें पंचायत एक्टान आसचें ना तो पर्यंत कोणूच दाखोवचो ना. तेच खातीर न्हू कितें आसा, आजून पासून सरपंच पंच जितलो MLAक आनी मंत्र्यांक सिरियस घेताले ते आजून पासून घेवंक नासले. पूण हालींच्या काळार ज्यो घडण्यो घडल्या, गोंय जेन्ना ट्युरिजम वाडलें आनी बिल्डिंगां येवपाक लागलीं, कांय पंचायतींनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन इतलीं केलीं, कांय सरपंचांनी पंचांनी दुडू इतले घेतले आनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन केलीं. आतां तुमी तो हालींच्या दिसांनी हायकोर्टाचें डिसिजन पळयत जाल्यार कांय गांवांनी अशें घडलां.